नमस्कार युवकार गांवकारीच्या या खासा कार्यावळीन तुमचे स्वागत. आयज आमी एका अत्यंत महत्वाच्या विशयाचेर उलोवपाचे आसात. हो विशय फाटली कितलीशीच वर्सां सुरू आसा. दर फावटी पेपर उगडटकूच नाजाल्यार खंयचे तरी चॅनल सुरू करतकूच नाजाल्यार यूट्यूब सुरू करतकूच आमकां भोम अडकोण हांगासर हायवे खातीर जे आंदोलन सुरू आसा त्या आंदोलनाचें दर्शन जाता. कितलीशीच वर्सां भोमकार आपल्याचेर जाल्ल्या अन्यायाच्या आड उलयत आसात, सरकारा कडेन विनवण्यो करीत आसात, कितलीशीच आंदोलनां करीत आसात. पुणून ह्या भोमकारांनी अशें कितें पाप केलां काय की कोणूच सरकारी यंत्रणा नाजाल्यार सरकार ह्या भोमकारांचें आयकपाकूच सोदिना. अशें कितें कारण आसा की 2 किलोमीटर डिस्टन्साच्या हायवेच्या विशया वयल्यान आयज पुराय सरकारान ह्या भोमकारांक वेटीक धरल्या. ह्याच भोमकारांच्या आंदोलनांतल्यान आमी भोमकार ही संघटना तयार जाली आणि ह्या संघटने भितर भोम गांवचे जे ग्रामस्थ आसात तातूंत बायलां, भुरगीं, तरणाटे, जाणटे सगळे एकठांय जावन आयज आपल्यार जावपी अन्यायाच्या आड आवाज काडीत आसात. त्याच चळवळींतल्यान एक नवे नेतृत्व उबें जालें, ते म्हटल्यार संजय नायक, जे पुरायपणान ह्या भोम अडकोण गांवांत ह्या हायवे खातीर जावपी अन्यायाच्या आड फाटली कितलीशीच वर्सां लढटात, कितलीशीच वर्सां चळवळ करतात. न्यायालयांतूय ते आतां पावल्ले आसात. पुणून ह्या विशयाचेर सरकार कित्याक अशा पद्दतीन वागता हाची जाप कोणाकूच मेळना. कितें हो नेमको विशय, कशा तरेन भोमकारांचेर अन्याय जाला, कशा तरेन सरकार भोमकारांक फटयता, हे सगळे विशय आणि ह्या विशयाची सविस्तर माहिती आमी आयज संजय नायक हांच्या कडल्यान जाणून घेतले. संजय बाब, तुमकां येवकार गांवकारीच्या ह्या कार्यावळीक. संजय बाब, आमी सुरू करुया. हायवे वायडनिंगेचें काम जेन्ना करपाचें जालें त्या वेळार गोंयांत काँग्रेसीचें सरकार आसलें आणि काँग्रेसीच्या सरकाराच्या वेळार NH4A आणि NH17 म्हटल्यार आतां 66 NH आणि दुसरो तुजो 748 हे दोनूय मोले ते पणजे आणि पत्रादेवी टू बांबोळे अशा पद्दतीचो हो हायवे त्याचे काम त्या वेळार काँग्रेसीच्या वेळार सुरू जावपाचें जालें. मागीर बीजेपीच त्या कामांक आडखळ निर्माण करपाक, त्या हायवेच्या वायडनिंगाक विरोध करपाक भाजपानूच आंदोलन सुरू केलें. त्या वेळार भाजपाचे फोंड्याचे फुडारी सुनील देसाय हाच्या फुडारपणा खाली ते एजिटेशन सुरू जालें. हो भोमाचो विशय पयलो सुरवात कसो जालो? सर, आता येता आसतना 2009 जेन्ना विल्बर स्मिथान जो प्लेन काडलो तो गुगला वयल्यान काडलो. सो त्या टायमाचेर आमकां इतले एक्सपिरियन्स नासले तेजेर. सो येता आसतना तो फूल स्ट्रेच येयलो पत्रादेवी टू मोल्या. सो आतां जे पद्दतीन तेणी केला पळय तशें नासलें. पूण येता आसतना कसो येयलो, पेपरार गॅझेट आउट जालो आनी आमकां कळोन चुकलें बाबा मोल्या पर्यंत ते पत्रादेवी वचून एकान एक खंयचें घर वयता प्रत्येक आयच्या भशेन न्हू. पूण ते टायमाचेर आमकां खबर आसली बाबा खंयच्या देवळाक लागता, खंयचें घर वयता ते एकाच गांवांत न्हू. डिटेल इन डिटेल तुमी काडून पळयले 2009 जाल्यार हेजी सविस्तर म्हायती लोकां पर्यंत पावली. आनी खरी जर सुरवात जाली ह्या लढ्याक जाल्यार ती भोम गांवाच्यान जाली. आतां भोमा गांवाच्यान जेन्ना 7 मनीस भायर सरल्यान एक मिटींग घेतली आनी तेजी सुरवात जाली आनी करता करता खंय तरी एक 365 चॅनल आमचे कडेन, आमी केन्नाच मिडिया कडेन केन्ना पावोंक नासले. 365 एक परब म्हणून आमचो तेन्ना हे आसलो. सो तो आमचे कडेन येयलो. व्हेरी फर्स्ट बायट जी पंचायती कडेन उबी जाली आमची ती पळयली आनी फोंड्यानूय तो लागतालो न्हू. सो हे बीजेपी वाले, आमी तेन्ना खंयच्या पार्टेक हे नासले. सो हे जे बीजेपी वाले चडशे मॅक्झिमम आसले तितून सुनील देसाय आसलो. आतां तेजो भाव गांवा कमिटीन बीजेपीचे आसा तुमी जाणा आसतले. सो तो येवन आमकां मेळ्ळो भोमान. आमची मिटींग जाली थोडीशी आनी एक आमी रुपरेशा ठरयली आमी आतां कशें वयतले. आतां फुडें एजिटेशन करतले जाल्यार ताका संख्या जाय. बरोबर. आतां संख्या जाय, ती संख्या येतली खंयच्यान? असेंब्ली चालू जाली. आतां प्रश्न मांडटलो जाल्यार एक प्लॅटफॉर्म म्हणजे असेंब्ली. सो आमी ठरयलें आमी असेंब्लीचेर वयतले. आतां सुरवात तर जाल्या, आमी अनाउन्स केलें आमी मोर्चा व्हरतले. आतां मोर्चा व्हरता आसतना ताका संख्या कशी उबी जातली हो विचार आसलो. आमी
केलें, बस बीन ठरयली. सो एक विचार आसलो, देव आसा फुडें, देवाक आशिर्वाद, देवाचो आशिर्वाद घेतलो आनी पळय जाल्यार तें आंदोलन म्हणजे जे आमी मोर्चा काडलो तो इतलो सक्सेसफूल जालो की मॅक्झिमम 100रांतल्यान 75% 70% लोक जे आसले ते भोमकार आसले. ओके. आनी त्या आंदोलनात आनी ते टायमार तेणे एकदम आमकां मिटी मारली, कोण आता सुनील देसायान, आनी आमची एक टीम फॉर्म जाली की NH फॉर डायव्हर्शन कमिटी. तेजो कन्व्हेनर आसलो सुनील देसाय. आता ते कमिटीन आमी सगळे मेळोन इतलें काम केलें की फूल स्ट्रेच न्हू तो, आमी एक न्हू आयज तरी आमी कितें एक भोमकार झगडटा. ते टायमार आमी सगळ्या लोकांक फूल लोकांक इवन पेडण्या बसून आमी मिटिंगी घेतल्यो आनी सगळ्यांक परवरी बसून राखले ते आमी राखले त्या टायमाचेर. आनी लास्टाक आमकां कितें जालें, आमी उठले आनी गोविंद पर्वतकर सर आसा पळय तो आमच्या गांवचो, आमकां दिसलें आमच्या गांवचो. आतां तेका सगळी आमची जी संस्कृतीक म्हायती आहा पळय तेका बरे तरेन तेका खबर आसता सगळी, आमचे कल्चर कशें आसता, आमचे सण कशे मनयले गेले. तेन्ना आमकां खबर नासली पयलीं की आमकां बायपास आसा थंय म्हणून ऑप्शन, आमच्या लक्षांत बसून ना. आमी भोमान रावन आमकां ऑप्शन खबर नासले, ब्लायंडली आमी झगडटा आतां खंय तरी आमकां न्याय मेळचो म्हणून. सो करता करता आमी आतां वयतले कोणा कडेन PWD मिनिस्टरा कडेन गेले चर्चिला, आमकां मेळना म्हणून आमी डायरेक्ट गेले परवरी. सो गोविंद पर्वतकर सरान आमकां येयले आनी मनोहर पर्रीकर वय कडेन बसयले. सो ते टायमार आमकां कळ्ळें की हांगा बायपास काडपाक ऑप्शन ऑलरेडी 2002 जेन्ना मनोहर भाई CM आसलो गोंयचो, कित्याक तेका खबर आसली कित्याक 2000 आतां हे जे सांगता पळय म्हाका आतां ह्या विशयाचेर खास करून येवचो पडलो. आयज आमकां कशें फटयता पळय लोकांक हे, एक्चुअली ही भाटकारशाही. हांव पयल्या दिसाकसून म्हणून येयल्लो आसा, ही सगळी भाटकारशाही. हे मुणकारांक जे भाटकारांच्या जाग्यार पळय सगळे मॅक्झिमम गोंयांत जर तुमी पळयले जाल्यार सगळे मुणकार हे भाटकाराच्या जाग्यान आसा. आनी बांदोडकारान आमकां त्या टायमाच्या सरकारान खंय तरी आमकां न्याय दिवपाची हें केली आनी आमी सुशेगाद आसले. आयज अशें म्हणचे पडले जे न्याय आमकां दिल्ले ते आयज हो सरकार खंय तरी आमकां परत गुलाम करूंक सोदता ह्या विशया वयल्यान. हो हायवे न्हू, हो प्रकरण जे आसा पळय गोंयांत सगळ्या लोकांक जर दिसलें हायवे प्रकरण म्हणून जाल्यार तें हायवे प्रकरण ना. जे पद्दतीन तेणी एक्विशन केलां आनी भाटकारांक ते पयशे काडून दिवपाचें षडयंत्र चलयलां ते सांगता पळय इतलो वयतलो तितलो वयतलो, पूण तुमी जागा कितली घेतल्या, ह्या मुणकारांक तुमी कशे तरेन काबार केल्या, तेजे मोबदल्यान तुमी कोणाक पयशे घालतले हें चित्र पयलीं स्पश्ट लोकांक कळपाची गरज आसा. आतां 2002 जेन्ना मनोहर भाईन तो बायपास काडून दवरलेलो हेजें कारण कितें सांग, नॅशनल हायवे हो 71 येवंक नासलो. तुमी सांगता आमकां आयज भोमकारांक आमी ऑलरेडी 71 मेल्ल्या भाटकारा कडेन जमनी घेवन दवरल्या आनी तुमी आमचे गुलाम म्हणजे 71 आमी जे त्या गांवांत रावता ते गुलामगिरीन रावताले काय कितें, हो प्रश्न आमचेर येयलो. आतां जेन्ना 2002 आमकां मनोहर भाईन सांगलो आपण ऑलरेडी काडलेलो आसा थंय, तेणें फायल हाडली PWDची आमच्या समोर दवरली, उत्तम पार्सेकर तेका घेवन बसलो आनी तेका सांगलें हो बायपास काडलेलो आसा. एज्युटेशन फुडें गेलें, 8 म्हयने चल्ले, हाऊस कमिटी काडची पडली, डिस्कशन व्हडलें जालें असेंब्लीन. करता करता इल्लेशें आंदोलन मोठे जे केन्ना गोंयांत घडोवना तुमी पळयलां आसतलें, मोठें आंदोलन जालें आनी तें आंदोलन आमी सक्सेस करून दाखयलें. सक्सेस म्हणल्यार कशें, त्या टायमार 10 जाणांची एक हाऊस कमिटी जाली, तेका लीड करतालो तेन्नाचो CM कामत दिगंबर कामत. आनी ते डिस्कशन जाल्या उपरांत सगळे एक हें येयलें की रिजनल प्लानान तो रस्तो जो काडलेलो आसा तो घालचो म्हणून. तो डिस्प्ले केलो गेलो बायपास 365 सगळ्या लोकांक गोंयांत पयलो न्यूजार तो बायपास काडला म्हणून. तो बायपास काडपा खातीर ह्या आमदारांनी ना ते यत्न केले, नाल्यार तो तेच टायमाचेर बायपास जावन भोमकार मोकळे जातले आसले. आतां रिजनल प्लॅनान येयलो हेजो अर्थ असो जालो की लोकांक कळ्ळें, आमी तितूंतल्यान इवन आमकां कोर्टांतल्यान लेटरां येयलीं, सगळीं लेटरां आमचे कडेन जे तुमचे मागणे आसले ते आमी मान्य केल्ले आसात आनी ग्रांटेड धरलेले आसा. ते कारणान जी घरां तुमी जाणा आसतले आमच्या गांवांत खेडेगांवांत बारीक बारीक घरां आयज खंय तरी लोक वयर सरल्या आनी तांकां दिसलें कितें आमी आतां सुशेगाद आसा, बायपास आसा हांगासर, तेणी आपली घरां बावड्यांनी उबी केली. जेन्ना
2002 वाजपेयी सरकार आसलो तेन्ना तेणे हायवे प्लान केलो. तेच्या पयलीं हे सगळे डिस्ट्रिक्ट रोड. मनोहर भाई जेन्ना एज्युटेशनाक झगडटालो ते टायमाचेर तेणे एकूच हट्ट धरलो की हे डिस्ट्रिक्ट रोड म्हणून डिक्लेअर करचे. जे पांयवाटी आसल्यो आमच्यो देवस्थानाच्या जाग्यांतल्यान ज्यो पांयवाटी वयता, ज्या जाग्यांचेर हे गांवांनी तरंगा वयता आनी कितें उत्सव करता, हे विचार धरून तेणे खंय तरी हें केलें की हे डिस्ट्रिक्ट रोडूच रावचे आनी नॅशनल हायवे आसा जो नॉर्म्स घातलेले आसा पळय वाजपेयी सरकारान, ते नॉर्म्सा प्रमाणे तुमी वयचे आनी जे कितें आमचे काल्याचे बी ट्रेडिशन आसा तेजेर एका चॅनलान 3 एपिसोड केले ते टायमार. पाथवेज आसा ते धरून तो रिजेक्ट केलो गेलो. आता ते हितून आमी खंय तरी सुशेगाद आसले भोमकार. आयज हांगा राजकारण खंय येना सर. आयज जे राजकारण म्हणटा जाल्यार तुमी पळयला आसतले ते गांवांत प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक MG आनी BJP म्हणले जाल्यार अस्तित्व तितलेशे कोणाचे ना. हे तुमी पयलींसून पळोवन येयले आसा आनी हे दोगूच घटक हेजे BJPचे. सो बरें संजय बाब, म्हाका एक सांगा, आता तुमी सगळी स्टोरी सांगली कशा तरेन मनोहर पर्रीकरान बायपासाचो मार्ग काढलो आणि खंय तरी तुम्ही सुटकेचो श्वास घेतलो की बाबा आमकां हातूंतल्यान आता काय नुकसान जावचें ना. त्या वेळार हाऊस कमिटी काढली. दिगंबर बाब कामत त्या वेळार चीफ मिनिस्टर असले. त्या वेळार प्रियोळ मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व म्हाका दिसता दीपक ढवळीकर. ह्या सगळ्या प्रोसेसान तुमच्या त्या वेळाच्या आमदाराची भूमिका कितें आसली? पळय, फोंड्याचो जो वाठार आसलो पळय थंय तेंचो विरोध आसलो ढवळीकर बंधूचो आनी भोवमानूय आसलो. हे आमी प्रत्यक्ष कित्याक पळयलें जाणा, जो बायपास दाखयलो, कित्याक हांव सांगूंक शकता कित्याक त्या हावजान हांव उपस्थित आसलो तो बायपास पळोवपाक. आनी तो बायपास पळयता आसतना बायपास जो काडलेलो आसलो पळय आनी नॅशनल हायवे तो सरळच काडटा, तो हेवटेन तेवटेन वळता काडटा. हिणी कितें केलें जाणा तूं, हिणी जो बायपास थंय दाखयल्लो पळय तेका अशें वळण घेवन दाखयलो परतो आनी कोणाच्या तरी कुळाकारांक घातलो ऑपोज करपाक. ओके. आनी तो पाड घालून उडयलो त्या टायमार जावपाच्या टायमार. आनी लास्ट जालें कितें 2010 आमकां हे येयलें की आमी तो रिजेक्ट केल्लो आसा. आनी तो असो आसलो की तो जो अलायनमेंट आसलो पळय तो विल्बर स्मिथान हेजेर काडलेलो. म्हाका एक दुखणें हेंच जालां की हेणी आतां घालता आसतना हांव छाती ठोकपणे सांगूंक शकता विल्बर स्मिथान काडलेलो तोच अलायनमेंट हेणी परतो घातला. कित्याक आमी जेन्ना एक्विशनाक गेले, आयज तुमी आयकलां आसतलें हे कितें सांगता जाणा तूं आमकां, गोविंद जो आमचो आमदार आतां आसा तेणें बायट दिली की आपूण तितून ना, तो पयलींसून. परिस्थिती खरी आसा. तुमी फटींगपणां केल्या, तो अलायनमेंट घातला हें बरोबर आसा तो म्हणटा ते, पूण तो सांगता आपणाक कांय खबर ना म्हणटा पळय तेजेर हांव तेका टोचूंक सोदता. कित्याक 22 ऑक्टोबरान जेन्ना नोटिफिकेशन हेका येयलें पंचायतीक परत फ्रेश 15चे आनी 16चे रिजेक्ट जाल्लें तें कॅरी फॉरवर्ड जायना सर नॅशनल हायवेचे, ते लेफ्ट जाता. तो जो सांगता पळय तेका खबर आसपाक जाय जे लेफ्ट जाल्लें आसा ते नोटिफिकेशन परते काडचें पडटा आनी ते फ्रेश येता. ते फ्रेश 22 येयलो आनी तेका आमकां नोटिफिकेशन परते काडले तेणी. आतां आमी विचारान पडले अरे बाबा परते आमी त्या टायमार एंटनी डिसोजा आसलो आनी सगळे जे कितें आसलें पळय एंटनी डिसोजान व्यवस्थीत रित्या हँडल केलें आनी तेका लँड एक्विशन आनी तेणें आमकां न्याय कसो दिलो तेका ते स्पॉटार येयलो तेणें. NHAची टीम हाडली हांगासर आनी हांगा कितें जालें सांग पळया, आमकां विश्वासान घेवन करता अशें जालें न्हू. कोण तरी एक्विशन ऑफिसर तेका दिसलें बाबा तो अलायनमेंट आहा तो रॉंग आसा, सो खंय तरी जस्टीस जावपाक जाय. स्वता एंटनी डिसोजा म्हाका सांगता बाबा हे खोल्लेकार न्हिदल्या काय कितें, तेका जागे मरे हे कॉम्पन्सेशन तेका दिवंक जातलें हांगासर कित्याक पोर्तुगीज घरां न्हू व्हडली. सो ते टायमार तेंकां आमी हे अलर्ट केले बाबा अशें अशें सोंपतले तुमी. एंटनी डिसोजा एक्विशन ऑफिसर आसलो म्हणून तो न्याय आमकां मेळ्ळो. आयज जर पळयशी हेणी जो मनीस बसयला पळय तो आयकोपाकूच तयार ना कांय. जे नॉर्म्स आहा ते तो फक्त बसता आनी जालें आयचो दीस सोंपलो. दुसरी गजाल संजय बाब, पयलीं दीपक ढवळीकर, मागीर आतां थंय गोविंदबाब गावडे आसा. आतां गोविंदबाब गावडे हे चळवळीसून फुडें येयल्ले मनीस, संघर्शासून फुडें येयल्ले मनीस, बारीक समाज, शेतकार, कामगार हांचे प्रतिनिधित्व करपी गोविंदबाब गावडे आनी भोमकार आयज म्हटल्यार म्हाका दिसता सांगचें जाल्यार 100% बहुजन समाज हो आयज भोमकार थंय न्याया खातीर झगडटा. आनी ह्या बहुजन समाजाचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना गोविंदबाब गावडे
तांकां न्याय मेळोवन दिवपा खातीर कित्याक फुडाकार घेना हो एक प्रश्न पुराय गोंयकारांक पडटा. आतां हो जे तुमचें एजिटेशन सुरू आसा त्या एजिटेशनाचेर एक आरोप जाता की तुमी खंय तरी राजकारण करतात. आता राजकारणच जर तुम्ही करचे जाल्यार जाल्यार एक तर तुमकां दिपक ढवळीकरांक फूस लावची पडली, कारण आनीक थंय प्रतिस्पर्धी कोण ना. म्हटल्यार दिपक ढवळीकरूय तुम्ही म्हणटात त्या पद्दतीन तांच्यांनी वेगळी त्या टायमार नाटकां केली. मागीर राजकारण करता तरी कोण, हो पयलो प्रश्न जालो. दुसरी गजाल, ह्या विशयाचेर तुम्ही आता इतली वर्सां आंदोलन करतात. पयलीं दिपक ढवळीकर, आता गोविंदबाब गावडे, दोनाय पैकी आमदारान तुमकां आफोवन ह्या विशयाचेर सविस्तर चर्चा नाजाल्यार बाबा प्लॅन घेवन ऑफिसराक घेवन बाबा कितें नेमकें, कसो हायवे वयता, कोणाची घरां वयता, अशें अशें जालां केन्ना? सर, आता हो प्रश्न तुवें बरो विचारलो म्हाका. कित्याक आमी जे टायमाचेर 12 जेन्ना इलेक्शनां येयलीं, आतां 10 ही गोश्ट सोंपली, एजिटेशनाक हांव आसलो. आता म्हाजो तेका कोणें दिलो एड्रेस आनी कोणें सांगलें तें म्हाका खबर ना. पूण जे टायमाचेर गोविंदबाब म्हाज्या घरान येयलो तेन्ना एक डिस्कशन जालें की आपूण बारीक समाजाचो मनीस, तेन्ना तुमची जी लढाई आसा पळय आपूण ह्या विशयाचेर प्राधान्य पयलें दितलो आनी आपूण आपल्या मॅनिफेस्टोचेर पयलें जे आसतलो आपलो तो बायपासाक आसतलो भोवमान. आनी खरोखरच तो बायपासा खातीर तेणें खूब यत्न त्या फावटी केले. तेणें जेन्ना स्पीच दितालो तेन्नाय तो सांगतालो हेचेर असो प्रसंग येयलो आपूण पळयलो रस्त्यार हें तें. आनी आमी खरेंच सांगपाचें म्हटल्यार मनांतल्यान तेका काम केलें. आमकां दिसतालो खंय तरी आमकां एक बरो नेता मेळटलो जो आमच्या खातीर बारीक समाजा खातीर. कित्याक आमी मॅक्झिमम आयज जर भोवमान तुम्ही पळयले गेले जाल्यार एसटी आनी ओबीसी समाज जो बारीक समाज जे कश्टकरी समाज आयची जोड पोट भरपाची आनी बारीक बारीक आमची घरां, ती घरां गेली जाल्यार परते बांदपाची आमची कॅपेसिटी ना त्या गांवांत. सो आमकां दिसलें कितें हो खंय तरी आमकां न्याय दितलो. आमी तेजे बरोबर काम केलें, सगळें केलें. आनी आमकां एक आस आसली कितें आमकां केन्ना हो त्रास केन्नाच जावचो ना. हो विशय पासून तेजे कडेन हांवें मांडला जेन्ना आमी त्रासान येयले पळय ते दिसा पासून तेजे कडेन हांव गेलो आनी तेजे कडेन हो सविस्तर जे कित्याक तूं आयज निवडून येयल्लो आसा तेन्ना आमकां ही आस नासली की तूं आसतना आमचेर हो प्रसंग येतलो. पूण तुवें कितें केलें आमकां खंयच विश्वासान घेतलें ना. पयलीं घेतलें ना आमकां. सर आतां पळय स्टार्टींग जेन्ना 9 घातलो अलायनमेंट तेन्ना कोणाकूच विचारलें गेल्लें ना. डायरेक्ट घेतलो, एजिटेशन जालें, आमी स्क्रॅप करून घेतलो. सेकंड टायम 12 जेन्ना बीजेपी सरकार येयलो, बीजेपी सरकारान परत अलायनमेंट काडलो. आमकां खबरूच ना परतो घातला म्हणून. जेन्ना वयर कुणय जेन्ना कितें तरी एक फंक्शन आसलें थंय आमकां कळोन चुकलें अरे बाबा हेणी परतोय आमचेर घालो घातला. ते टायमाचेर हांवें मनोहर भाईक विचारलें जे मोपाक केलें तेंच आमकां तूं करूंक सोदता? आमी तुमकां काडून दिलो झगडोन आनी आमचोच गळो कातरूंक सोदता? तेन्ना तेजें उत्तर आमकां येयलें की ना ना आमी ते अशें काडटले तशें काडटले, आपूण तुमकां एकूय घर वचोंक दिवचा ना. आतां ती उतरां जर आमी कोणा कडेन विचारतले जाल्यार आयज तो ना हांगासर. जे मनशाच्या हातीन तो दिवन गेला तो आयकपाच्या मनस्थितीन ना, तेजे कडेन ती कमांड ना सांबाळपाची, लोकां खातीर डिसिजन घेवपाचो तेजे कडेन ताकद ना. कित्याक हो सरकार जो आयज गोंयांत चलता तो वयल्या इशाऱ्याचेर चलता. हें सगळो गोंय जाणा, सगळो लोक जाणा. आयज जेन्ना 16 2016 जेन्ना हो प्रश्न तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर सीएम हांगचे. जेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरा कडेन हो विशय हांवें मांडलो, रस्त्यारूच जालो हो विशय. कित्याक त्या टायमाचेर आमी बीजेपी कार्यकर्ते कार्यशाळा चलताली हांगा फातर्ब्या हितून हॉलांत. आनी ते टायमार जवळ जवळ 1 वराचें डिस्कशन सगळ्या समोर जालें सर. कार्यशाळेक सगळे आसता, कार्यकर्ते आसता, आमदारूय आसता, खासदारूय आसता. सगळ्याच्या समोर एक डिसिजन जालें की आमी भोवमान न्याय दितले. कित्याक आमचे लोक आनी बारीक लोक आनी थंय देव देवता आसा, थंय तो अत्याचार आमी जावंक दिवचे ना. तुमकां विश्वासान घेतले आनी आमी काडटले. जेन्ना आमकां कळ्ळें आमचो विश्वासघात केला, हांवें सरळ विचारलें हांव तोच भुरगो म्हणून थंय विशय मांडपी आनी तुमी आमचो हो घात कित्याक करता? तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरान एक उतर म्हाका दिलें, आयज आमी हो रिजेक्ट करता आनी हेज्या फुडें जर अलायनमेंट येयलो तर तुमकां विश्वासान घेतले आनी आमी तो अलायनमेंट काडटलो. जेन्ना 22 येयलो तेन्ना आमकां सगळ्या लोकांक कित्याक विश्वासान घेतले गेले ना? आयज हांव ठामपणे म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. जे जें कितें चल्लां पळय एकान एक गोश्ट 100रांतली एक गोश्ट जर तेंची खरी आसा म्हाजे कडेन प्रुफा सकट हांव सांगूंक शकता.
एकूय हेजे उत्तर ते दिवंक शकना. ह्या कारणान 2.5 वर्सां जे एज्युकेशन आयज चालू आसा तेका आयज पर्यंत ह्या गव्हर्मेंटा कडेन एकूय उत्तर येयल्लें ना. आमी परत परत मागतात, आमकां उत्तर दिया. आमी रस्त्यार येयत आसा, कितलेशीच आमचे बायट जाले, कितलेशेच चॅनल आमच्या गांवांत पावले, पूण सरकारा कडल्यान एकूय उत्तर येना. कित्याक ते भितर सरता आसतना खंय तरी वाकड्या दिशेन येयल्ले आसा. आयज आमकां कळोन चुकले जेन्ना काल एक आमी बायट आयकली तेंच्या इंजिनियराची. हो तिसरो इंजिनियर आता. एक इंजिनियर गेलो एक सांगोन, दुसरो इंजिनियर गेलो दुसरे सांगोन, आता तिसरो सांगता कितें आमी पावसा उपरांत ती सुरवात करतली तेजी म्हणून. कोर्टान मॅटर चालू आसा, कोर्टान हे फुडें फुडें व्हरत आसा आनी हो सांगता चवथ जाय आमचे पावस जाल्या बरोबर आमी तेजी सुरवात करतले. हेजो अर्थ कितें जालो, बारीक लोकांनी कोर्टान वचप हे फकाणां जाली. हो कोर्टाचो अवमान जालो. कित्याक हे लोक ते कोर्टाक मानिना हे तेणें सिद्ध केलें काल. आनी जी सती देवी तो रिलोकेट करता म्हणटा पळय, आयज तुमच्या माध्यमांच्यान संपूर्ण गोंयान हांव एक मेसेज दिवंक सोदता ह्या सरकाराक. देवांक आमच्या रिलोकेट करता म्हणटा पळय ही भाशा आयज ह्या सरकारान बंद करची पडटली. जे आमचे देव देवता जे हांगा प्रगट जाल्ले आसा, आता तुम्ही म्हणटा तशें जे पळय आमची देवळां, तो म्हणटा कितें देवळां घातला येना आमी. हांवें केन्नाच म्हणोंक ना देवूळ वयता म्हणून. हांवें म्हटलां आमचें स्थळ, ते स्थळान आमचो देव हांसोन खेळोन आसा. तेजो कालो जाता, तेजी भयणीचो भाव वयल्या सायडीन आसा, तेजो जो वर्साक कालो जाता, दोगांची अदला बदल जाता. आपल्या घरा येता ती थंय वयता, पालखी येता रथ वयता. ही आमची परंपरा अखंडीत जातली हे पर्रीकरूय उलयतालो पयलो. हे सगळे राखोन उरच्यो हो एकमेव हेतू. तो पळय सांगता 4 घरां, आमी केन्नाच उल्लेख केल्लो ना घरां. आयकलो सर तुमी? आमच्या घरा खातीर रडलेले केन्नाच आयकले गोमकार? आमी आयज पर्यंत घराचो उल्लेख केल्लो ना. आमकां तो गांव तुम्ही पळयला आसतले, आमचो भोमूच गांव न्हू. आयज जर गोंयान पळयले जाल्यार हे बारीक बारीक जे गांव आसा ही सोब वाडयता गोंयची. हे गांव आसले जाल्यारूच हे गोंय बरोबर ते नश्ट जावपाक आमी दिवचे ना म्हाका तरी दिसता. ते सिंगापूर करूंक हेंका आमी दिवचे ना. आमचे गांव आमकां व्हडलो आनी जो गांव आमचो 100% आसलो 80% जमीन हेंका आमी हेका दिली आनी 20% गांवान आमी रावता. आतां तोय तुमी काबार करूंक येयल्या. तुम्ही सांगता 71 आमी जर हे घेतली जाल्यार तुम्ही आयज नॅशनल हायवेच्या रुपान हे मुणकार जे रावता त्या जाग्यांचेर तेंची जागा काडून तुम्ही हेंका बेघर करून खंय तरी आयज एक हे जाला सुसायड जाल्या सर माड्डोळा भाडकार सतयता म्हणून. ही तुम्ही सुरवात केल्ली आसा. टेनंट जे रावता पळय तेंका हॅरेस करपाची ही सुरवात जाल्ली आसा. त्या खातीरूच हे आत्महत्या जावंक लागले आता. आनी हे जर फुडें चालू उरले आनी अशें जर भाडकारांक तुमी ह्यो जमनी आमचे काडून दिवपाचे षडयंत्रां रचूंक लागले जाल्यार हे बारीक लोकांनी गोंय सोडून वचपाचे खंय? खरे जे ह्या गोंयचे हकदार जे आसा ते आमी बारीक लोक आसा. हे बारीक लोकांनी हे वसयल्ले आसा गांव. हे बारीक लोकांनी ही परंपरा राखलेली आसा. जी पुर्वजांनी आमची सगळी फेस्टिवलां दवरली आमकां ती राखपाचें काम आमचें आसा. जर तर हो गव्हर्मेंट हे सगळें काबार करूंक सोदता ते काबार करपाक आमी दिवचे ना. आमचो लढो जो आसा तो फक्त हे राखपा खातीर आसा. आमची गोंयची परंपरा राखपा खातीर आसा. ज्यो तळयो आसा तूं आतां सांगता 21 तळी काडली आमची आनी तूं सांगता कांय करचो ना म्हणून तेका. तुवें 88 लाख तेका बांदाक आनी त्या तळयेक सँक्शन केल्ले आसा भाडकाराक जाल्यार तूं सांगता आमकां ती तळयेक कांय करचें ना. जेन्ना पायलिंग जातलें तुमकां हांव सांगूंक नाका सर तुमकां चड एक्सपिरियन्स आसा. जेन्ना पायलिंग जाता तेन्ना कितलेशे जे झरे 400 वर्सां पयलींच्यान आमचे झरे व्हांवता थंय आनी ते उदक सगळ्याक हें जाल्लें पोर्तुगीजान बरोवन दवरलेलें आसा. सगळें डॉक्युमेंट आहा आमचे कडेन. ते तुमी नश्ट करूंक वयता. आमचे 2 तळी आसा देवाच्यो आनी एक तळी जी आसा पळय ती सामकी देवाची तळी आमची आनी ही आमची सातेरीची तळी ती तुम्ही नश्ट करून त्याच्या मदल्यांच्यान तुम्ही बारीकसो गांव आसा तितूंतल्यान मदल्यांच्यान आनी तुम्ही जे सांगता पळय 25 म्हणून जर तर तुम्ही आयज 25चेर गेले जाल्यार हो गडकरी सर जेन्ना वास्कोन येयलो गडकरी सरान सांगले जी 60 मिटराचेर जे एन्क्रोचमेंट आसले ते आपणे उडोवपाचे काय म्हणून हांगासर बुलडोज करून. आयज तुम्ही सांगता आमकां 25 मिटराचेर येतले म्हणून. फुडली पिळगी आमची कशी जगतली हेजे उत्तर ह्या सरकाराक आमकां दिवचे पडटले सर. आयज तूं 25 करून वयतलो इल्लेशा गांवांतल्यान गांवाचे 2 तुकडे करतलो आनी फाल्यां जेन्ना आमचे भुरगे व्हडले जातले तेन्ना तुम्ही
60 मिटराचेर तुमचे भितर आसा मरे, तुम्ही ऑलरेडी एक्विशन केल्ले आसा आमचे. आम्ही उलयता ते 25 मिटराचे उलयना, तुमी जी जागा एक्वायर केल्ली आसा पळय तितून आमची जी घरां आसा पळय आयज उडयतले ना पूण फाल्यां उडयतले. 64 घरां आसा जाल्यार तितले 17 घरां आयज तुमी उडयतले आनी फाल्यां ते 60 मिटराचेर भितर आसा म्हणटले आनी फाल्यां ते एन्क्रोचमेंट तुमकां सांगपाची गरज ना, कित्याक हें ऑलरेडी मोपान घडलेलें आसा. आयज आमी खूब प्रयत्न करता गांवांत की एक बाहुबली तयार करता गांवांत. तुमच्या गांवांत बाहुबली आसतले. जे बाहुबली आसता पळय न्हू ते कितें करता, हे लोकांक खंय तरी एकठांय येवचें न्हू, हो कमांड हो सरकार तेंच्या हातीन दिता. जर तर गांव एकठांय जावन येयले आपले राखपा खातीर, हे केन्नाच तें करूंक दिना, खंय तरी दोशी करप. आनी आमची आयज तो गोविंद सांगता पळय 4 बोडकां कितें करतली, कोण आहा तेंचे कडेन? अरे एक आसा सुदिनाचे लोक, दिपकाचे, आनी दुसरे आहा तुझे लोक. आयज कितें जालां, देवाक मानिना पूण हे राजकारण्यांक चड लोक मानतात. देवाक पांयां पडचे ना पूण राजकारण्यांक चड पांयां पडटले, हे आमी पळोवन येयल्ले आसा. आमचे खंय तरी अस्तित्व घाणांक दवरले सर आमी. आयज ते गोंयकार आसले ते गोंयकार आयज ना. आयज हे आमी राजकारणाच्या एका दावणेक बांदलेले आसा, त्या खातीर आयज आमी त्रासान पडले. संजय बाब, हो सगळो विषय तुम्ही समजून दिलो, कशा पद्धतीने हे सगळे घडले. त्या वेळार ती बीजेपी जी असली, मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, त्या बीजेपीन तुमचो विषय समजून घेऊन तितून तुमकां सुटावे करपाची उत्तर दिल्लें. आता 2022 उपरांत बीजेपीचो अवतार बदललो. न्यू इंडिया म्हणटात सेंटराक, तशें आता न्यू गोवा. आता हायवेचेर जर तुम्ही वयशात जाल्यार व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांच्यो जायराती सुरू आहात, न्यू गोवा. तसो हो न्यू गोवा आनी न्यू बीजेपी. आता ह्या न्यू बीजेपीन तुमचे आयकपाक कोणाकूच वेळ ना, कोणाकूच कान ना, तुमचे आयकपाचें ना तांकां. बरें, आता ह्या 2 किलोमिटराच्या ह्या हायवेच्या विशया वयल्यान इतलें आता ताणून धरपाचो जो विशय चल्ला, तो बरे बरे गजाली आमी हायवे काडया, दुसरे कडसून काडया, स्टील्ड करया आनी लोकांक सेव्ह करया, लोकांची शेतां सेव्ह करया, हे सगळे विशय जातात. बोमकाराच्या बाबतीन ह्या 2 किलोमीटर फक्त स्ट्रेचाच्या विशया वयल्यान इतले ताणून जे धरला, त्याची रियल बाजू कितें? रियल बाजू म्हटल्यार रियल इस्टेटीचो ह्या सगळ्या गजाली कडेन कितें संबंध आसा? सर पळय, आतां म्हाका एकूच उलोवपाचें ह्या विशयाचेर. जे टायमार 2009 आनी 10 जेन्ना मनोहर भाईन तो बायपास काडलो, ऑचर्ड जमनींतल्यान काडलो. आयज तुमी पळयलां आसतलें प्रत्येक जाग्यांचेर दोंगर म्हण आनी कितें म्हण इल्ले इल्ले वचून दोंगर दिसले, ते कन्वर्ट करप दिल्लीकारांचे. तुमी जर भोमान येयले सर, आमचो साईमळ म्हणून एक दोंगर आसा, ते वयर वचून पळया तुमकां स्वर्ग दिसतलें. ओके. भोमा गांवांत येयले जाल्यार तुका खेडवळ दिसतलें. जर ते दोंगरार उबो रावलो जाल्यार कोणाकूय तो देल्ली वाऱ्याक हाडून उबो केलो, तो म्हणटलो हो दोंगर म्हाका दी. कित्याक हें सगळें स्वर्ग म्हाका आख्खे गोंयचें दिसता थंय. आनी तो जो दोंगर आसा सर 25 वर्सां पयलीं विकलो गेल्लो. 25 वर्सां पयलीं. आयज पर्यंत त्या दोंगराचो एकूय फातर हालोवंक ना. ही अजापाची गोश्ट. ती कित्याक हालोवंक ना तें सांगता. त्या दोंगराचेर कितलेशेच आमचे गांव भाव नाशणे रोयताले, गोरवां चरोवंक सोदताले. थंय ग्रावंड म्हणून दाखयता. 1,25,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा थंय. ती विकली गेली. कशी विकली म्हाका कशें कळ्ळें? म्हाजे कडेन जे डॉक्युमेंट्स आसा पळय, म्हाज्या आज्याचेंय नांव आसलें तितून. ओके. म्हाज्या आज्या पणज्याची नांवां अशीं करून काडल्या. आनी चडशे आमचे सगळ्या बापुले हे ते हेंची नांवां अशीं हातीन कट मारल्या आनी खंय तरी तेजेर नांवां घातल्या दुसरी सगळीं. आनी तो विकलो गेलो. विकलो गेल्या उपरांत तेका वाटूच मेळना. वाट मेळना म्हणून तो दोंगर थंयच आसा. ताका वाट दितले कशे? थंय आनी एक 10,000 स्क्वेअर मिटर कोणाक तरी डेव्हलप करपाक दिली. आनी तो बरो पावरफुल मनीस. तेणें थंय 36 प्लॉट्स केले, विकलेय बी लोकांक. वाट अजुनूय ना. आजपर्यंत रस्तो विकले. हय. आतां जेन्ना आमचो गांव काबार जातलो, दोंगर आनी जो फाटलो वाठार आसा तो फुडें येतलो. करेक्ट. भोमकार जे आसा, आमी भोमकार म्हणटा. आमी भोमकार खंयच्या गांवांत पावतले ते आमकां खबर. भोमकार गांवकार साफ जातले आनी डायरेक्ट दोंगर आनी प्लॉट केल्ले मनीस रस्त्याक फुडें येतले. हो स्पश्ट दाखोवन दिता की इतले आख्खे गोंयान सगळे कडेन बायपास काडले आनी भोमा पावतकच इतलो अट्टाहास, इतली दादागिरी, इतले हे कित्या खातीर? आख्खे गोंयांक कळ्ळें आमचेर अत्याचार जाता जाल्यार हे राजकारणी आयज भोम काबार करून कित्याक उठल्या? आमी म्हणटा कितें तुमकां तें खावपाक जाय मरे, जाल्यार आमकांय न्याय दिया.
आमी 400 वर्सां पयलीं ते पुर्वजांनी आमची सगळी संस्कृती आमी सगळे थंय केल्ले आसा. आतां तो गांव आमचो निवडून बसून येयल्या तितलेय भायले लोक गोमचे न्हू ते आनी आमचे प्रियोचे न्हू. आमचे जे कितें आसा पळय ते तुमकां खबर ना. आयज नश्ट जालो तूं 5 वर्सांचो मेहमान आसता राजकारणी. हे लोकांक कोण सांगतलो? आयज गोमच्या लोकांक मिसगायड हांव करिना सर. हांव राजकारणान पांय दवरपी मनीस न्हू. हांवें हें राजकारण पळयलें. हांव फक्त एकूच हेजेर सांगता, म्हाका तो जें स्थळ आसा पळय तितून समोर हांव रावता. दोनी म्हादेव आनी सातेरीच्या समोर जे आसा थंय हांव रावता. आनी हांव पणजेन रावतालो पयलो. हांव थंय कसो पावलो हे म्हाकाय खबर ना. तेन्ना म्हाका एक दिसता की हांवें जे फुडाकार घेतला बरे कामाक तो खंय तरी देवाच्या रुपान गोंयकारांच्या आशिर्वादान खंय तरी वाचचो. जो गांव कितली वर्सां आमचो थंय आसा अबादीत आनी हांसोन खेळोन गांवचे लोक एकामेकांक आनंदान 7 वाडे आमचे. हे 7य वाडे जर एकठांय येत जशे आमी काल्याक उबे रावता जाल्यार एक गव्हर्मेंटाक कापसतात ना हांगासर आमकां हालोवपाची. बोमकार तुमी जाणा बोमकार म्हटले म्हणटकूच ते खंयचीय लढाई जिखोवंक सोदता. पूण हेणी एक केल्ले आसा बाहुबली तयार केल्ले आसा. आनी हे बाहुबली कितें करता लोकांक आनी सांगता कितें हांव मिसगायड करता. म्हाजो एक शब्द जर हांगा खंय तरी मिसगायड करपा खातीर लोकांक वयता तेणी प्रूफ करून दाखयचें म्हाका. डिवायड अँड रूल ही राजकारणात पद्धतूच रावल्या संजय बाबा. आता बहुजन समाजाचेर हांगासर अन्याय जाता तो सुद्धा फोंडा तालुका. आणि अशें घडटा आसतना फाटली कितलेशेच कार्यकाळ लोकसभेन आमचे प्रतिनिधित्व करपी केंद्रांत मंत्रीपद भुशोवपी श्रीपाद नाईक जे आम्ही बहुजन समाजाचे फुडारी म्हणतात, बहुजन समाजाचा आधार म्हणतात, आणि नॅशनल हायवे हो विषय केंद्र सरकारचो. ह्या सगळ्या तुमच्या आंदोलनान संजय बाब ही परिस्थिती तुमचेर आयज मेरेन जी येयल्या तेतून श्रीपाद नाईक हांची भूमिका कितें आसली? सर 2009 जर तर सारको पर्रीकाराच्या बरोबर खान लावन जर आमच्या कडेन लढलो तो श्रीपाद नाईक. आयज बसून म्हाजे कडेन 2010चो पेपर आसा जे पर्रीकार उलयतालो, जो श्रीपाद भाऊ उलयतालो, आनी सगळ्यान चड चप्पल धरयलें जाल्यार ते आमी श्रीपाद भाऊच्या दारान धरयलें. ओके. कित्याक म्हाज्यान तेजे रिलेशनूय सामकें बरें गोड. कित्याक जे टायमार म्हाका हांव तेंचो कार्यकर्तो भोवमान, आनी जेन्ना श्रीपाद भाऊच्या एका हांव उबो रावतालो पळय एक एज ए लिडर म्हणून, तेन्ना एक ऑफर बसून येयल्ली म्हाका काँग्रेसी कडल्यान. त्या टायमार ती ऑफर हांवें धुडकावन लायिल्ली आनी ते मनीस तो रिवेंज आयज घेता म्हाजेर. तेका याद करून दिता हांव तुमच्या आयज पर्यंत हांवें काडूंक नासली. जे कार्यकर्ते म्हाजे कडेन येयले पळय त्या टायमाचेर श्रीपादाचे एगेन्स्ट पयशे घेवन तेन्ना सांगलें हांव स्वाभिमानी कार्यकर्तो आनी बीजेपीचो कार्यकर्तो केन्ना भिकावू नासता. तेच गुण म्हाज्या आंगान आसत. आयज काम करचो ना आनी तुमकां हें सांगता हेज्या फुडें हांव राजकारणान केन्नाच काम करचो ना. म्हणजे जें काम आमी केलें पळय निस्वार्थी पद्दतीन केल्लें. आनी ते टायमार हांवें तांकां एकूच उतर दिलें की हांव श्रीपाद भाऊच्याच बरोबर उबो रावतलो. एकटो आसल्यार उपकारता, तुमी पयशे घेया पूण हांव ते हितून पडचो ना. आयज श्रीपाद भाऊ म्हटलो जाल्यार श्रीपाद भाऊ कडेन कितलेशेच आमी विनंती केले. तूं सेंट्रलाक आसा. त्या टायमाचेर कमलनाथान तरी सर 66 crore घातले एक्स्ट्रा हांगासर. तेका कळोन चुकलें की आमी चुकल्या म्हणून. जाल्यार आयज जे सरकारान हे नॉर्म्स घातलेले, जे सरकारान हो नॅशनल हायवे तयार केल्लो, जे सगळे कायदे हे सरकाराक खबर आसा. आतां एक म्हाका म्हणचें पडलें जी बीजेपी जावन गेली ती वेगळी आसली आनी आयज जी आसा ती बीजेपी वेगळी आसा. ती बीजेपी आसली ती लोकां खातीर आसली, ही लोकां खातीर ना अशें म्हाका म्हणचें पडलें. आयज श्रीपाद भाऊ कडेन हात जोडून पांयां पडोन आमी चप्पल वचून धरयलें. पूण आयज पर्यंत आमकां तो म्हणटा आपूण ट्राय करीत आसा. पूण जेन्ना वयल्यान गडकरी सरा कडेन ही सगळी सुत्रां आसा जाल्यार ती वेवस्थीतपण हांव वचोन मांडटलो तेजे फुड्यान. हें मांडपाचें काम खासदाराचें आसलें. नाल्यार खासदारान एक बहुजन समाजाचे लोक थंय खंय तरी चिड्डता. आयज हांव बहुजन समाज आनी एसटी समाजाक एक विचारूंक सोदता, जे राजकारण येता तेन्नाच आमकां तुमी उलो मारतले काय कितें? हांव बहुजन समाजाचो, हांव ओबीसी घटक. ओबीसी आनी एसटी आनी ज्यो संस्था केल्ल्यो आसा पळय त्यो आमकां राखपा खातीर केल्या काय तुमी राजकारण करूंक गेला? आयज हांव पळयता आमची जनगणना आनी कितें अशें म्हणून सगळे एकठांयता. एक आस आसा आमकां. हांव मानताय थोडे बीजेपीचे जे पयले जावन गेले पळय खरे तत्वाचे ते लोक आयज ते परते भायर म्हाकाय दिसता ते येवचे कशे ह्या राजकारणात. कित्याक ही जी घाण येयल्या पळय ती घाण करून गेली सगळी. ते खंय तरी निवळ जातले काय ही एक आस धरून आसा आमी.
इवन आम्ही मनोहरबाईच्या चेड्याकडे बसून गेले, खंय तरी मनोहरबाईन आमकां सांबाळले, ताचो चेडो तरी तेजो हें दवरून आमकां साल्वार करता, कित्याक तो आतां तितून ना न्हू, सो तोय कांय करूंक शकना. पूण आमकां दिसतालें खंय तरी तो आमकां हातभार लायतलो कारण प्रत्येक मनशा कडेन गेले आमी, जे मनशाक आमकां दिसताले हो बरो मनीस. पूण हो सरकार जो आसा पळय, जेच्या हातीन नेतृत्व आसा, मनोहरबाई जो बारीक लोकांक सांबाळटलो, तेणें ताका अशें दिसलें की आपूण गेल्या उपरांत खंय तरी हेज्या हातीन दिले जाल्यार हो सांबाळटलो, म्हणून जेच्या हातीन दिलें तो आयज पळोवपाक पसून येयलो ना आमकां 2.5 वर्सांक. संजय बाब, हे सगळे घटनाक्रम तुम्ही कथन केली, कशा पद्धतीन भोंवकार आता फाटली कितलीशीच वर्सां ह्या विशयान चिड्डतात, मुड्डतात आणि तरी संघर्ष करतात. आता ह्या घटकेक सध्याच्या परिस्थितीन स्टेटस, जसं तुम्ही बदलत्या इंजिनियराची गजाल सांगली की पावस सोंपतकूच आमी कामाक सुरू करतली, तुमचो आता फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा? तुमकां खबर आसा की राजकारणी आज इतले पॉवरफुल जाले आणि तूं जशें सांगलें की बाहुबली तयार केल्ले आसात लोकां मदीं फूट घालपाक, तर ह्यो सगळ्यो म्हणजे सरकारचो पैसो, मागीर बिल्डरांक सपोर्ट करपाची सरकारची मनोवृत्ती, हे वेगवेगळे बाहुबली, सत्ता, पुलीस, ह्यो सगळ्यो यंत्रणा सरकार कडेन आसात. जाल्यार ह्या यंत्रणांक तोंड दिवन तुम्ही आता तुमचो भोमगांव वाचोवपा खातीर तुमचो फायनल कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलो? आतां सर कशें आसा जाणा, आतां खंयचें एजिटेशन करतलो न्हू जाल्यार तेका कितें तरी एक हें आसता, म्हणजे खंयच्याय विशयाचेर तूं झगडोंक शकना. आमकां दिसता आमी रायटान आसा, आमी ते प्रूफूय करून दाखयले. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान एक जावन जे प्रश्न तेणी आयज मांडले पळय, खंयच आमचें आयकोन घेयना. पयलो स्टार्टींग जे प्रोसेस करचे पडटा पळय थंय थंय आमकां फटयले गेले. आयज जर हो इंजिनियर सांगता, आमी तांकां ऑलरेडी DPR दाखयला, डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयला, लायव्ह गेल्ले सर प्रुडंटाचे डेमॉन्स्ट्रेशन. निलेश काब्राल तेन्ना मंत्री आसलो, ते लायव्ह करता आसतना आमकां एका मनशा कडेन अशें येयलें फिडींग की तुमी तांकां दाखोवंक दिवं नाका, धांवणून घाला. आनी धांवणून घाला म्हणून राती कडेन आमकां सांगलें, आमी विचार बदललो. हांवें लोकांक सांगलें आमी तें पळोवया, आमचे कडेन सामर्थ्य आसा, आमी सामकें सत्यान आसा. सो सत्यान आसा जाल्यार तेका प्रश्न करपाक आमकां कापास्ताद आसा न्हू, सो तेका फेस करपाचें आमचे कडेन कापास्ताद आसा. सो त्या कारणान आमी तेका फेस केलें. जेन्ना लायव्ह वयताले ते टायमार डेमॉन्स्ट्रेशन चालू जालें. एक गोश्ट सांगता सर तुमकां, डेमॉन्स्ट्रेशन जालें, सगळ्या गोंयच्या लोकांनी, आजूय क्लिपींग म्हाजे कडेन आसा ती, आनी तेंचे सगळे इंजिनियर येयले, पंचायत आसा, आमी वेवस्थीत पळयलें सगळें. वेवस्थीत पळय जाल्यार जो प्लॅन तेणी RTO मार्फत आमकां दिल्लो पळय, विल्बर स्मिथान काडलेलो प्लॅन, तो डिस्प्ले जालो तेजेर पयलोच. तांकां दिसलें कितें डिस्प्ले केलो आनी चाक करून काडलो तेणें. पूण म्हाजी नजर इतली आसली की ती 15चो हें पळय आसा तो हांवें पळयलो 2015. हांव ओग्गी रावलो. फुडें वयता आसतना तेणें 2 खांबे दाखयले आनी टिंट रोड दाखयलो. आतां टिंट रोड दाखयता आसतना म्हाका खबर आसली EIA रिपोर्ट म्हाज्या हातीन आसलो न्हू. केन्नाय जो हो प्रोसेस येता पळय, EIA रिपोर्ट जाल्या शिवाय तो फॉवर्ड जायना. तेका 4 वर्सांचो तरी एक पिरियड आसता, ते कंप्लीट जावचें पडटा. सगळें म्हणल्यार सगळें सॉइल टेस्टिंगच्या पत्तान सगळें तो संपूर्ण हें हांवें वाचलो गेल्लो आसलो. सो म्हाका ती खबर आसली सगळी. जेन्ना 22 तुमी पळय EIA रिपोर्ट दिला, EIA रिपोर्ट एक सांगता आनी तूं म्हाका डेमॉन्स्ट्रेशन एक दाखयता. सो हांव ओग्गी रावलो, दाखोवनी म्हटलें. EIA रिपोर्ट सांगता कितें, हांगा 4 लाख क्युबिक मिटर बेल्लारीसून एश येतली. ओके. जर तर एश बेल्लारीसून हांगा येवपाचें आसा, कितली हांगासर लोक येतलो घाटीचें काम करूंक येतले, तेजो शीट बसून कितलो तयार जातलो हांगा, तेका कितें हें जातलें लागतलें आमकां सामुग्री, आमी ती माती खंयच्यान हाडटले, आमकां खंय खंय दोंगर कातरचे पडटले, खंय माती घेवची पडटली, संपूर्ण म्हायती म्हाजे कडेन आसली. आतां जेन्ना तुमी हो EIA रिपोर्ट करता आनी आयज तुमी पळयल्यार सांगता तो, पूण सर म्हाका तुमकां एक विचारपाचें आसा, जेन्ना नोटिफिकेशन वायंडींग म्हणून येयलें, तुवें आमचें एक्विशन ऑफिसरान हें घेतलें, हियरींग घेतलें वायंडींग म्हणून. तुमी कोर्टाक दिता 60 मीटर रोड वायंडींग करता, त्याच्या खातीर जमीन काडली.
तुम्ही 7 हे आमकां एका मंत्र्यान एक प्लॅन दाखयलो. तुम्ही पळयला आसतलें. हांव सांगपाची गरज ना. काबराली एक दाखयता, तोय खंय तरी प्रेसाक घेवन बसता आनी पट्टेन दाखयता. तेकाच खबर ना तो कितें दाखयता. ते कोणाच्या तकलेनी वचपाचें ना. कालूय जेणे दाखयलो पळय तो हातीन पितारला हें अशें काडटलें आमी. हो कितें दाखयता सगळें अलायनमेंट दाखयना आमकां, हो एक्विशन दाखयता. आनी लोक कशे, लोकांक तितलेंय ज्ञान ना. आतां सांगोन मातशे थोडे लोक मॅच्युअर्ड जाल्या ही गोश्ट आमच्या खातीर बऱ्याची. सो हे अशे तरेन हांकां फटयता की प्रत्येक गोश्टी कडेन फटिंगपणा. आनी जेन्ना तांकां हांवें विचारलें, जेन्ना अलायनमेंट घालता तेन्ना ते हेजे जो स्क्रॅप जाल्लो हें आसा विल्बर स्मिथान काडलेलो, जेन्ना फ्रेश नोटिफिकेशन येता जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्टाक 3 अलायनमेंट वचोंक जाय. बरोबर. 3 अलायनमेंट कित्याक वचोंक जाय? म्हाका खबर आसा कित्याक 7 अलायनमेंट शेतान आसा, 4 अलायनमेंट वयर आसा. तितूंतले 3 तरी अलायनमेंट हे वयर वचोंक जाय आसले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक. तेजी शहानिशा जावंक जाय आसली. हे स्ट्रेचाचेर कितले पयशे घालचे पडटा, मदले स्ट्रेचाचेर कितले पयशे घालूंक जाता आनी सकयल कितले घालूंक जाता. जेन्ना तांकां प्रश्न विचारलो तुमी केन्ना धाडले, हो जो तुमी दाखयता पळय आमकां हांगाच घालून येयला म्हणून, जाल्यार तुमी म्हाका डेट दिया केन्ना धाडलेले आनी हे स्ट्रेचाचेर कितले पयशे लागता, वयले स्ट्रेचाचेर कितले पयशे लागता, तो रिजेक्ट कित्याक जाला आनी सकयलो कित्याक लागलो. तो जर रिजेक्ट जातालो जाल्यार तो मनोहर भाईक तुमी तुच्छ लेखता अशें जालें ना. ते जो मनोहर भाईन काडलो तो फिजिबल ना. खंयच्या रुपान गडकरी सांगता आपण व्हडल्या हिला वयल्यान बसून कनेक्ट करतलो आनी सादोसो 1 किलोमिटराचो स्ट्रेच जर तुमकां जोडूंक जायना, ज्या जाग्यार सगळे देव देवस्थानां हात जोडून तुमकां पांयां पडटा, तेंचे जर तुमी उपकार करूंक शकना जाल्यार कसलो सरकार. आज ह्या प्रश्नाचेर हे उत्तरां सोदता एकामेका कडेन खंय आसा काय म्हणून. जेन्ना डेमॉन्स्ट्रेशन दाखोवंक येता पळय ते टायमाचेर तुमचे कडेन सगळें हातीन आसपाक जाय. एकाय प्रश्नाचें उत्तर नासलें. हांवें ताका विचारलें सती देवी आसा पळय ती तुमी कशें वाचयतले. ती म्हणूंक लागलो तो आमच्या एक्विशनान भितर आसा. जाल्यार तूं आयज कितें सांगता आमकां, वाचोंक मेळटा जाल्यार आमी ट्राय करतले नाल्यार आमी रिलोकेट करतले. आयज परत एकदां सांगता, रिलोकेट हो शब्द गोंयकारांनी हेंच्या तोंडांतल्यान काडचो पडटलो. जर तर रिलोकेट म्हणटा तो शब्द ह्या गव्हर्मेंटान चालू दवरलो जाल्यार आमी हो अन्याय देव देवतांचेर करतलो. आयज जर आमी हे गोंयान आसा जाल्यार हे देव देवतांच्या आशिर्वादान आसा. आमी जगल्या ते तेंच्या आशिर्वादान जगल्या आनी आमी बारीक लोक आसा तांकां मानणारे आनी आमी प्रत्यक्ष पळयता. आयज एक तुमकां आयकूंक येता आसतलें सर काप्रेश्वर देवस्थानाक कसो दिसता कितें. म्हाका दिसता संजय बाब ह्याच विशयाचेर आमी हो संवाद आतां सोंपोवपाक शकतात. जशें तूं सांगलें की रिलोकेट हो शब्द ह्या सरकाराच्या तोंडांसून परतून येवंक जायना. तुका खबर आसा आमच्या गोंयचो इतिहास, आमचे देव वाचोवपा खातीर लोकांनी कशा पद्दतीन त्या वेळार पोर्तुगीजाच्या वेळार धर्मांतरण सुरू आसतना आपले देव घेवन जंगलांतसून वाटो काडून लोकांनी देव आमचे सुरक्षीत ठेवले. खरें म्हटल्यार ते रिलोकेशनच आसलें. आयज हे सरकार ह्या लोकांक नाका, कोण गोंयकार मागिना, पूण सरकाराक विकास जावचो. घडये सरकाराचे बरे प्लॅन आसपाकूय शकता आनी त्या विकासा खातीर सरकार देव रिलोकेट करपाच्यो गजाली करतात. जेन्ना देव रिलोकेट करपाचें धाडस सरकारा कडेन जाता तेन्ना तुमी आनी आमी म्हणजे कचरो, आमकां रिलोकेट करपाक कांयच उरचें ना. देव जर रिलोकेट करपाक आमी दिले जाल्यार फाल्यां भविश्यान आमी गोंयकारूय रिलोकेट जातले आनी खंय जातले, खंयच्या फोंडान वचून आमकां रिलोकेट हे सरकार करतले विकासाच्या नांवार ते आमी नकळो. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे सदांच अंत्योदय तत्वाचेर आपले सरकार काम करता अशें म्हणटात. आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, विकसीत भारत असे खूबशे बरे बरे शब्द आमी तांच्या तोंडांतल्यान आयकतात. विकासाची जी आखणी आसता ती तळागाळांतल्या सामान्य लोकांक वयर काडपाक लागून विकास आसपाक जाय. पुणून आतां लोक मागीर नात, सरकारूच लोकांचेर विकास थोपयता आनी ह्याच तळागाळांतल्या सामान्य लोकांक काबार करत आसा. आयज पेडण्या सारक्या वाठारांत मोपा एअरपोर्ट, आयुष हॉस्पिटल, लिंक रोड, वेगवेगळे हायवे ह्या सगळ्या विशयाचेर आयज लोकांक काबार करून उडयल्या. लोकांच्यो काजी, लोकांची उत्पन्नाची साधनां, लोकांच्यो जमनी आयज नश्ट जाल्लेले आसात आनी लोक अक्षरशः आयज परिस्थिती लोकांची बिकट जाल्ली आसा. तेच धोरण, तीच नीती आयज वेगवेगळ्या वाठारांत सरकारान विकासाच्या नांवार सुरू केल्ली आसा. आतां अशें जर सरकार वागपाक लागलें जाल्यार मागीर तें सर्वसामान्य लोकांचे सरकार म्हणपाचें काय कितें
आता ते म्हणटले येस, कारण आमकां सर्वसामान्य लोकांनीच निवडून दिल्या, आमकां कोणी भायल्या भुतांनी निवडून दिवंक ना, तुमी लोकांनीच आमकां निवडून दिल्या आणि आमी लोकां खातीर काम करतात. सो निमणो सगळो दोश हो लोकांचेरूच येतलो आणि लोकांनूच आतां विचार करचो पडटलो की तुमी कशा पद्दतीन वागपाक जाय. जो 5 वर्सांन एकूच दीस येता मतदान करपाचो, तो दीस हो तुमच्या भविश्याच्या नदरेंतल्यान कित्याक इम्पॉर्टंट, तुमचो फुडार थारावपी कित्याक इम्पॉर्टंट, हाचो विचार करून तुम्ही योग्य पद्धतीन त्या दिसाचो विचार करून त्या दिसा कितें तो डिसिजन घेवचो पडटलो. संजय बाबान जशें सांगला की भोमकार आपल्या पद्दतीन आपलो देव, आपली संस्कृती, आपलो गांव, आपली घरां वाटोवपा खातीर ते आपल्या जिवाची झूज दितलेच. पुणून पयलीं मोपाकार जाले, मागीर धारगळकार जाले लिंक रोडाच्या निमतान, आतां भोमकार झगडटात. अशे वेगवेगळ्या गांवांनी वेगवेगळे आमचे थळावे लोक, स्थानीक लोक जे अस्सल गोंयकार जे आमी म्हणटात ते आयज झगडटात आणि ते अस्तित्वा खातीर आयज ह्या सरकारा कडेन आक्रोश करतात. जाल्यार सरकार ह्या लोकांचे आयकना आणि ह्या व्हडल्या व्हडल्या दिल्लीवाल्यांक आणि व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक फावर करपाक नवे नवे कायदे आणि नव्या नव्या पद्दतीन आयज सरकार काम करता. एक गजाल खरी, अशा पद्दतीची मदमस्तपणा ही ज्या ज्या राजवटीक येता त्या त्या राजवटीचो अंत कसो जाता हो आमी इतिहासान वाचलेलो आसा. म्हाका दिसता सरकारान आपलो अंत हो अशा पद्दतीन इन्वायट करचो न्हू. गोंयकारांक कशा पद्दतीन सांबाळपाक जाता. गोंय हें आमचें खूब ल्हान आणि जशें गोंय ल्हान तशें आमच्या गोंयकारांच्यो अपेक्षा ल्हान. तुमी त्या गोंयकारांचेर व्हडल्या अपेक्षाचे बोजे घालून तुमचे राजकारण फुडें धुकलून विकासाच्या नांवार गोंयकारांक फटोवपाचो प्रयत्न करचो न्हू. गोंयकार जर पेज मागता ताका पेजूच दिया, जो पेज मागता ताका केक ना जाल्यार बाकीच्यो हेर जिन्नसां मिश्टान्नां भरोवपाची गरज ना. तितलें जरी दिलें तरी गोंयकार सुखी रावपाक शकता. म्हाका दिसता भोमकाराच्या ह्या आंदोलनांतल्यान एक वेगळी दिका ही गोंयच्या ह्या विकासाच्या आड जें आंदोलन सुरू आसा तेतूंतल्यान गोंयकारांक मेळटली. भोमकार हातूंतल्यान जैतिवंत थारतलेच, कारण ज्या तरेन तांणी गेली कितलीशींच वर्सां हें संकश्ट आडोवन दवरलां, ते संकश्ट जर आतां हें सरकार फुडें व्हरपाक सोदता जाल्यार सरकार खंय तरी स्वताहून आपल्या फुड्यान एक नवें संकट निर्माण करतलो. कारण ह्या भोमाच्या विशयांतूय खंय तरी देवाच्या अस्तित्वाचो विशय आसा. खापरेश्वराच्या बाबतींत जो विशय घडलो तोवूय आमी पळयलो. निकाल लागतलोच, 100% खात्री आसा. निकाल लावपी तो, आमकां जाय तेन्ना हो निकाल लागचो ना. प्रत्येक गजालीचो निकाल लागतलो. पूण हो निकाल लागल्या उपरांत जो हिशोब येतलो त्या हिशोबान ह्या सगळ्या गजालीक कोण कोण जापसालदार तांची एक यादी तयार जातली आणि ती यादी इतिहासान नोंद जातली. सो आपली यादी ही बऱ्या खातीर आसची काय वायटा खातीर आसची हें दर एकल्यान, दर एका राजकारण्यान हाचेर विचार करचो पडटलो. संजय बाब, भोम आंदोलन खूब वर्सां आमी पळयतात, पत्रकार म्हणून आमी ताचेर बरयलें, ताचेर उलयलें, सगळें जालें. पूण आयज तुमच्या बरोबर ही वार्तालाप केल्या उपरांत पुरायपणान सुरवात ते आतां पर्यंतचो स्टेटस हो कळपाक आमकां मदत जाली. गोंयकारां मुखार हो सगळो विशय पावलो आणि हांव आव्हान करता ह्या आयच्या कार्यावळीच्या निमतान की पुराय गोंयकारांनी ज्या ज्या तरेन भोमकारांक सपोर्ट करपाक जाता त्या त्या तरेन भोमकारांक सपोर्ट करचो. कारण भोमकारांक सपोर्ट करप म्हटल्यार गोंयकार स्वताकूच आपल्याकूच सपोर्ट करप, कारण भविश्यान हीच संकटां दर एका गोंयकाराचेर येवपाची आसा. संजय बाब, तुमचे खूब खूब धन्यवाद आणि तुमच्या ह्या चळवळीक आमच्या गांवकाराच्या वतीन खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें. देव बरें तुमकां.